देवाच्या दोंगरार चोडुया ताच्या मंदिरांत जमुया देवाच्या दोंगरार चोडुया ताच्या मंदिरांत जमुया देवाच्या दोंगरार चोडुया ताच्या मंदिरांत जमुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. येयात सर्वेस्पोराक नमस्कार करुया. ताणें आमकां रोचल्यान ताचे मुखार सरपटुया. तोच आमचो सर्वेस्पोर देव. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर काल्तिकायेन आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख दरतल्याक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकुतकोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकुतकोर आमचे खातीर विनोती कोच्च्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकुतकोर सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सास्ताच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. बापा, तुजेरूच आसा सगलो आमचो विस्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बाळगून दवर. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी. तो तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान रुचलेल्या सगळ्या जानवरां मदें सोरोप चोड शिडूक आसलो. ताणेन बायलेक म्हटलें, बागेंतल्या सगळ्या झाडांचीं फळां खायनाकात म्हणून देवान तुमकां सांगलां तें खरें. बायलेन सर्पाक जबाब दिलो, बागेंतल्या रुखां मदें एक रूख आसा ताचें फळा विशीं देवान सांगलां. तुमी मनाक सांपडना जावंक त्या रुखाचें फळ खायनाकात, न्हय म्हणून ताका आत पुऱ्यान लायनाकात. तेन्ना सर्पान बायलेक जबाब दिलो, हें खरें न्हय. तुमी मरची नात. ज्या दिसा तुमी ते खाशात त्या दिसा तुमचे दोळे उगडटलेत आनी वायट बरें ओळखूंक तुमी आपणा भाशेन जातल्यात म्हणून देव बरो जाणा. म्हणटच त्या रुखाचें फळ खावन रुचीक आनी पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडून घेवंक उलोवपी अशें बायलेक दिसलें देखून तिणें तें फळ काडलें आनी केलें. आपल्या घोवाकूय दिलें आनी ताणेंय तें केलें. तेन्ना ताच्या दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विंगडी आसात म्हणून तांकां गमलें. त्या पासत ताणेन अंजिराच्या झाडाचीं पानां शिंवलीं आनी बेंडाक बांदूंक पेंगटाक रुमाल केलो. सांजेचें शितळ वारें मात्ताना सर्वेस्पर देव बागेंत भोंवतालो तेन्ना ताणेन तांचो ताडो आयकलो आनी बागेंतल्या झाडांनी दादलो आनी ताची बायल सर्वेस्परा देवाचे नदरे मुखावेलीं लिपलीं. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावन दी. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेवलें मनीस कितलो बागी. सगळीं म्हणोया. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेवलें पातकांचें खोत जोर धुवन काडलें मनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना
कोणाच्याच मनान चड आडकां नात तो मनीस कितलो बागी. जबाब गुन्यांवाचें बोगसोणें चोर मेवलें मनीस कितलो बागी. पूण हांवें तुज्या मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना. हांवें म्हटलें सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हाका पातक बक्षिलें. जबाब गुन्यांवाचें बोगसोणें चोर मेवलें मनीस कितलो बागी. देखून भोक्तिवंत मनशांनी आकांताच्या वेळार तुका प्रार्थना करचें. बुट्टेचें उदकान कितलें उंच चोडूं तीं तुका लागचीं नात. जबाब गुन्यांवाच्या बोगसोणें चोर मेवलें मनीस कितलो बागी. तुज्या गोपांत हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सोरभोंवती सुटकेचे उलास तूं म्हाका आयकूंक दिताय. जबाब गुन्यांवाच्या बोगसोणें चोर मेवलें मनीस कितलो बागी. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. तुज्या पुताची उतरां आयकुचे खातीर आमचीं काळजां उगोड. सर्वेस्परा सर्वेस्पराक जोय. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवास मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोनिया. जेजू नव्यान तीर प्रांता भायर सोरून सिदोनचे वाटेन देकापोली प्रांता मदल्यान गालिलेयाच्या दर्याशी आयलो. तेन्ना कोण एकल्या बेऱ्या मोन्यांक ताचे सोर्शें हाडून ताचेर हात दवर म्हूण लोकांन मागलें. आनी जेजून लोकां मदलो ताका कुशीन व्हरून ताच्या कानांनी आपली बोटां घालीं आनी आपली तिंपी काडून ताचे जिबेक लायली. मागीर स्वर्गाक दोळे उबारून ताणें सुस्कार सोडलो आनी म्हटलें एफाता म्हणजे उक्तो जा. म्हणटा म्हणसर ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांदपास सुटलो आनी सारको उलोवंक लागलो. आनी कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण जेजून तांकां फर्मायलें. पूण जितलो तांकां तो फर्मायतालो तितली ओदीक तीं परगडटालीं आनी तितली ओदीक अजाप जावन म्हणटालीं आनी सगलें बरें केलें. ताणें भेऱ्यांक कान दिले आनी मोन्यांक जीब दिली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. म्हज्या मोगाळ बाबां भयणीनो, शेवटाक आयच्या शुभ वर्तमानाच्या हीं उतरां आमी आयकल्या. लोक म्हणटा आणे सगलें बरें केलें. कोणें आणे? आणे म्हटल्यार जेजू. त्या पयलीं तुमी आयकलां जेजून त्या बेऱ्या मोन्यांक बरो केलो आनी लोकांन ताका हाडलो जेजूशी आनी जेजू लागीं मागलें ह्या मनशाक तूं बरो कर. आनी देखूनच लोकांनी जेजूक ओळखून तांणी अशें उद्गारलें आनी सगलें बरें केलां. हें आमकां लागता वो ना? ही जावन आसली जेजूच्या जिविताची चाल. आमी आमचें जिवीत कशें चलता, आमचें जिवीत आमी कशें जियेता.
देवान आमकां साबात देण्यांनी भरल्या. चोण एकलो जाणा, जायत्या जाणांनी आपलें व्हडलें शिकोप केलां. दुसऱ्या जाणांनी आपले जोडटी चलयता व्हडली. जायते जाण आपणाचो धंदो कोत्ता. जायते जाण बिश्टे सादेपणान जियेता. पूण हे सगळे गूण आमकां आसा पळय ते कोणा खातीर, आमी कितें करूंक जाय? जेजू म्हणटा बरें करा दुसऱ्यांक. आनी बरें म्हणजे कितें? तुमी जण एकल्यान सोदून काडा. हांव तुमकां सांगूंक सोदिना, कित्याक तुमी जाणा जावंक जाय म्हज्यान कितें करूंक जाता. देव म्हाका कितें करूंक आपयता. पूण एक शिटकावणी आसा. ती शिटकावणी आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत मेवता. एवा सगळीच गोरबान बदता. इगो तिचो वाडटा चोडटा. देवान म्हाका हो कायदो घातला तें फळ खाय नाका म्हटलां. कित्याक? ज्या वेळार हांव तें खाईन हांव देवा सारकी जातली. देखून हांव मुद्दम खातली. पळयात, हें आमी करचें न्हय. आनी तें एवान अशें केलें म्हणून कास्त सांपडली. जर आमी जर बरें करिना आनी देवाचेर आड वेताव जाल्यार आमकांय देवाची कास्त फावो जातली. देखून आमी देवाक भिवया आनी देवाच्याच बोळ्यान बरें तें करूंक जेजू भाशेन वावरुया. सांगलां ते भाशेन आतां आमचो भाव डायगो आनी सावेरा मोदेकोत येतली. तांच्यो मुदयो आमी आशिर्वाद घालतल्यो आनी ती एकामेकाक भेटयतल्यात. देणी आमची भेटोवंक हाडटा. आमची काळजां तातूंत घालता. आमची मोनां दुकोर पिता. स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. गोवा हुंडो आल्तार हाडटा. दाकाचो रोस समोर पिता. आमचे सुख दूख सोबेटोयता. मानून घे म्हूण विनोद करता. आमचो हुंडो बदलतलो. जेजूची कूड तो जातलो. आमकां परतून तो मेळटलो. जेजू आमचे खाण जातलो. म्हज्या भाव भयणीनो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सोरपुदवेदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. मोगाल बाप्पा आमच्या रोसनारा ओंडो अंदाकां सोरो बदलून जेजूचे मांस रोगोत करून आमकां दी. हे परी आमच्यो सोक्त कुडीच्या पोसोनांक तुवें दिलाय तें जेवण आमच्या आत्म्यांकूय सासणाच्या जिविताचें पोसण जावं दी. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बाप्पा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळयान सोरवताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरोपतांव. जिव्या बाबतान ताचें पुनर्जीवणपण परगट्टांव आनी तीर बरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकतांव. देखून आतां देवदूतांनी भोगतां सांगाती निरोंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव.
पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोतो स्वर्गांनी संसार भरल्याक तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सर्वेस्पराचे नांव येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा कोरोस तूं पवित तूं सगळ्या पवितपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलीं. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबरताचो गूट पोरगोटुया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खातांव आनी हे कालशींतलें पियेतांव तितले फावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण पोरगोट्टांव. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार योग आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा केपेर तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सुबेसो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागेल बापा, फिलीप फेरांव आमचे गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पूर्ण जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्यान ते आमचे भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसुलीत मुखामोळ पुरवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अंकार माय देवाची मेळ सांगाती मागीर तुजे निस्कळपोती बागेवन दोर्गनुता आनी सर्व काळीत तुका मान्यवल्यान ते सगळें भक्तां बराबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुजे पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां यो. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता.
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचे देश तूं घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराची देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. म्हाका खबर ना पूण तुज्या एका चित्रानूच म्हाका भलायकी. जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जिवान आमी जिवी. जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जिवान आमी जिवी. दाखवेल लायल्या म्हज्या बापान ती सांबाळटा माये मोगान. ओदीक फोलवून कोच्या मोनान फाटे बेट्टा गोचे मापान. जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जिवान आमी जिवी. जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जिवान आमी जिवी. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, एका उंड्यांत आनी एके कालसीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सोबे आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसारचे सुरवणे खातीर सुफळ कर. होच जावं आमचो संतोष. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आनी सरपोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. शेवटा गीत गावया. F13. कुशल सदांच आमी भोंवचें, कुशल दादोस आमी रावचें. मोका जिवीत एकूच बरें, बाबोयना जिवीत एक कोरें. आमची काळजां खोशेन आदार, नितळवले बरे उद्गार. आमचो बापूय आसा स्वर्गार, आमचे तोसू आमचे बांदार. कुशल सदांच आमी भोंवचें, कुशल दादोस आमी रावचें. मोका जिवीत एकूच बरें, बाबोयना जिवीत एक